हांव पयले प्रथम आमचे गिरीश रायकर आणि आमचे डॉक्टर साळगांवकार आणि तसेच बाय कोसंबे आणि आमचे सेक्रेटरी आणि आमचे डायरेक्टर तुमचे हांव पयलो आभार मानता की तुम्ही हेचे प्लॅटफॉर्म हाडले आणि आमचे गोंयचे शेतकऱ्यांक मार्गदर्शन करपाक किंवा ट्रान्सपोर्ट लॉजिस्टीक हेजेर सुद्दां भार दिवपाक आमी जे आतां फुडाकार घेतला तुमी एक बरी गोष्ट आसा की आमच्या गोंयांत जे कितें ट्रान्सपोर्टेशन जे जावपाक जाय कितें जे शेतकरी तयार करतात हे शेतकरी जे म्हाल बाजारांत पावपाक जाय जावं खंय स्टोरार पावपाक जाय हे सगळें काम हितूनच्यान जातलें आनी शेतकऱ्याक हेचे बेनिफीट जातले। हांव परत एकदां आमचे बाब रायकार आनी बाब आमचे साळगांवकार तशेंच बाय कोसंबे तुमी इनिशिएटीव घेतल्या आमचे सेक्रेटरी आसा तुमचे वांगडा आमचे डायरेक्टर आसा हे सगळें तुमकां सांगतले पूण आमकां दिसता की आमी इवन आमी पयर आमी शुगर फॅक्टरी गेल्लो आनी शुगर फॅक्टरी आमकां ते जे आसा ट्रान्सपोर्टेशना खातीर तांकां गोंयांत जागो ना जेन्ना ते रस्त्यार आसता लोक झगडटा मारता तांकां म्हण आमी कितें केलें ते गेले आनी थंय 2 लाख स्क्वेअर मिटर ते ट्रान्सपोर्टेशन जे आसा ते सगळे ट्रान्सपोर्टवाल्यांक ते लॉजिस्टीक जे आसात तांकां सगळ्यांक आमी थंय आमी जागो दिवपाचो केला आनी तेजेर स्टडी करपाक आमी पुण्या वचपाचें आसा। हांव हांगेले सेक्रेटरी डायरेक्टर आमी पुण्याकूय वचपाचें आसा ते पळोवपाक थंय कशें अरेंजमेंट तशें आमी हांगा अरेंजमेंट करपाक आनी तांकां ती 2 लाखा भितर अरेंजमेंट करतले जास्त पडली जाल्यार आनीकय जागा आमचे कडेन आसा म्हणजे गोंयचे सेंटर एकच कडेन करतले ते धारबांदोड्यार ते धारबांदोड्याच्यान कोणता जस्ट 8 किलोमिटर हे सगळे आमी गोंयांत थंयच्यान ट्रक वयतले तेजे कडेन तशी कंडिशन त्या ट्रान्सपोर्टवाल्यांक घातल्या की थंयच्यान गोंयांचे सगळे ट्रक थंय रावचे आनी आमकां बेनिफीट आसा कित्याक आमचे कडेन पेट्रोल पंप आसा शुगर फॅक्टरी कडेन सो आमकां सगळे तशें हे जातले लोकांची सोय लोकांक एक्सिडेंट जावपाची ना आनी ते जे लोक येता ट्रान्सपोर्टवाले ते ट्रान्सपोर्टवाले सुद्दां तांकां न्हावपाची रावपाची सगळी कॅन्टीन सोय आमी थंय करतले म्हणजे जे तुमी आतां घेतले बाब रायकर आनी बाब साळगांवकार ते इम्पॉर्टंट आसा आनी हे खूब पयलू जावपाक जाय आशिल्लें पूण आयज जाता ताका लागून आमकां क्रेडीट वयता बाब रायकराक बाब साळगांवकाराक तुका सगळ्यांक पण हे सगळे तरेचे जावपाक जाय अशें आमकां दिसता आनी आमी शेतकऱ्यांकय आमकां आमच्या गोंयांत जे कितें पिकता ते रोखडे मार्केटाक पावता जे बेळगांवच्यान जावं हुबेच्यान खंयचे येता जावं दूद येता आनी कितें येता तेचे खातीरय आमकां एक काळजी घेवची पडटा जाका लागून आमी हे सगळे तरेचे लॉजिस्टीक जे आसा आमचे जावपाक जाय सगळे ते सगळे जातले आनी बाब रायकाराचे एक हे आसा इच्छा आसा ते जावचे म्हणून साळगांवकाराचे बाब तुमचे हे खरें जातले आमी इनिशिएटीव घेवया आनी गोंयचे आमी जे कितें प्रोड्यूस जावं गोंय भायर येता ते आमी हे वायट जावचे न्हू पेड्यार जावचे न्हू म्हणून आमी काळजी घेवया पूण सगळ्यांक परत एकदां देव बरें म्हणटा धन्यवाद। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.